प्रीतीचानू आज आमी बरे केल्ल्या धा कड़कारातलो एकलोच देवाक दिन वाजता ही खबर आयकता. एकलो पत्तो येता तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, धाई जाणांनी टोल जाले न्हय, हेर णव खंय पावले तर? ह्या पोरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो कोणूच ना जालो. आनी ताणें ताका म्हणलें, उठ आनी वच, तुज्या भावाट्टान तुका बरो केलो. बाबण्यानू देवाक दिन वासलो म्हणून देव व्हडलो जायना, आनी देवाक दिन वासिना जाल्यार देव धाकटो जायना. पूण आमीच ताचे कृपेन वाडत वेता जेन्ना आमी देवाक दिन वाचता, आमीच भावाट्टान वाडटा. हो मनीस कुडीन बरो जालो खरो, पूण भावाट्टानूय बरो जालो, कित्याक तो उपकारी जालो. देवाची उपकार ताणें आठयले. बाबण्यानू आमी अनुपकारी जावचे न्हू, कित्याक देवान आमचे सगळें जायतें केलां. आमी मागनासतना देवान आमकां जिवीत दिलां, देवान आमकां मरणांतलीं वायटांतलीं निवाल्ल्यान उदीक करून आमकां स्वर्ग उक्तो केला, आनी आमकां स्वर्ग भासायला. म्हणटत देवान आमचे सगळें जायतें केलां, त्या पासून आमी सदांच उपकारी जावया. जितले पावटी आमी सकाळीं उठ्ठा तेन्ना एक नवो दीस पळोवंक दिलो देखून देवाची उपकार आठोवया. आख्खो दीस सोंपतोच आमी न्हिदूंक वेता तेन्नाय देवाची उपकार आठोवया. म्हणटत दिनवासी जावया.